नमस्कार, म्हजें नांव श्रुतिका श्याम शेटये. हांव ह्या राजकारणात येवपाक म्हाका इंट्रस्ट आसा. म्हटल्या बद्दल म्हज्या मायरच्या सायडीन म्हज्या भावजयन प्रशिला देसाय हाणेंय पयलीं इलेक्शन लडयल्लें आसा झेडपीचें. आनी दुसरें म्हटल्यार म्हाका ही संदी मेळिल्ली आसा. आतां आमचें हे वॉर्ड जाला आमचो लेडीज हे महिलां खातीर तेन्ना म्हाका इंट्रस्ट आयलो की एक सगळ्या महिलांक हांव कितें म्हज्यान जाता तसो हेल्प करपाक हांव फुडें सरलें. आर्थीक क्षेत्रांत म्हटल्यार पयले गोश्टीन म्हजो मिस्टर जो आसा तो आमच्या कमेश्वर स्कुलान अध्यक्ष आसा. दुसरें ताका इच्छा आसा सगळ्या समाजा खातीर काम करपाचें आनी तेजें काम चालूच आसा. तें पळोवन म्हाकाय खूब उमेद जाता आनी ताच्या करपाक. आनी तेणेंय आतां म्हाका सपोर्ट दिल्लो आसा. आमचें जेन्ना पळय लक्षान आयलें लेडीज सीट, सो ताका लागून हांवें ट्राय केली आनी हांवेंय ताजे कडेन डिस्कस केलें की आमी फुडें वचया आतां कशें कितें तें. सो ताणें म्हाका सपोर्ट दिलो. ताणें सांगलें फुडें वचून पळोवया, गो हेड अशें सांगलें. आतां आमच्या हे कोरगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन 16,000 मतदान आसा. तेतूंतले मेजर हे आसा पळय वोटींग ती आमची कोरगांवांत आसा. आनी कोरगांवचे आमचे सगळे म्हजे मिस्टराचे फ्रेंड्स आनी सगळे आसात. आनी पंचायत जी आसा तांच्यांनीच म्हाका फुडें काडलेलें आसा. तेन्ना तूं फुडें राव, आमी तुका सपोर्ट करता. आनी तसोच म्हाका सगळ्यांचो सपोर्ट मेळटलो. तशेंच आमचे पालया, हरमला आनी केरी सगळे कडेन अशे आमचे फ्रेंड्स आसा, रिलेटिव्स आसा, सगळे आसा. सो सगळ्यांचे ह्या मतदान आमकां मेळून हांव फुडें पावतलें. आनी त्याच पद्दतीन म्हाका इंट्रस्ट आयलो आनी हांव फुडें सरलें. आनी इलेक्शनान रावपाक म्हटल्यार कशें आसा की इलेक्शनाक रावून म्हाका फुडें स्टेप घेवन म्हाका सगळ्या आमच्या लोकांक हेल्प करपाक जाय. आनी तशेंच म्हाजो मिस्टर जे एज्युकेशन फिल्डान आसा, कमेश्वर हायस्कुलान प्रेजिडंट आसा, तेज्या बरोबर हांव रावून ते लोकांक सगळ्या भुरग्यांक जे कितें बेनिफीट मेळटलो तो पळोवन तेंचे सोय करपा खातीर फुडें सरलें. त्याच पद्दतीन आमचे हांगासर हेल्थ इश्यू आसा लोकांचो. तांकां कशें आसा तांकां आमी कसो फुडें सरून कसो हेल्प जातलो त्या पद्दतीन पळोवन आमी फुडें तांकां हेल्प करून दितली. जे आमच्या कुया हॉस्पिटला वयल्यान. तशेंच आमकां स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आसा, तेचेर आमी भुरग्यांक कसो हेल्प जातलो. गेम म्हणनाका आमचे भुरगे सगळे नॅशनल लेवला पर्यंत पावपाक आमी तांकां पावयतली. ग्रुप्स जे पळय महिला मंडळाचे ग्रुप्स आसा पळय तांकां कितें हेल्प जाय ते करून तांकां कशें तांच्या पद्दती प्रमाणे तांकां हेल्प कसो जाय तो पळोवन तांकां आमी हेल्प करूं शकता. ह्या पद्दतीन म्हज्या मायंडान आसा की सगळ्या महिला मंडळाक आनी हाका प्रोत्साहन दिवन तांचेय हें करपाक. आमचे कडेन ग्रावंड आसा, पण तांकां कशी सोय जाय कितें जाय तें पळोवन आमी फुडें स्टेप्स घेवपाचे. ओके.